हाय, हॅलो, नमस्कार. हांव आसा तुमचे जॅस्मीन. जॅज एंड निक व्लॉग्साक तुमकां स्वागत. सो आज हांव म्हज्या बेस्ट फ्रेंडाक ताणें रिक्वेस्ट केलें जावन आसा बटर चिकन. सो हांवें हाचे पयलीं केलां बटर चिकन, बट हांवें रेसिपी येदोळ अपलोड केल्लें ना. सो हांव म्हज्या बेस्ट फ्रेंडा खातीर ही बटर चिकन रेसिपी करता. येया पळया. आनी ही रेसिपी हांव डेडिकेट करता जानसी खातीर. सो हांव काल करता म्हळ्यार पयलीं हांव मॅरिनेट करून दवरता. एक्चुली 1 to 2 hours मॅरिनेट करून दवरयेत. बट हांव आज मॅरिनेट करून फाल्यां रांदता. सो तातूंत मसाला बरें ओडटा. सो येया मसाला काले पुरो जायचे म्हणून पयलें चिकन 1 किलो चिकन आसा कट करूनच दितात युजली. सो वॉश करून जेमना चिकन. सो एका बाउलांत चिकन घालता. सो हांगासर चिकन तुमकां दिसता. सो हाका आतां जिंजर गार्लीक पेस्ट घालूंक आसा. सो स्पून तितले जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता हांव. आतां हांव दही घालून घेता. चड ना, अर्दे कपा तितले दही घालून गेले हांवें. आनी आतां हाका हांव तंदुरी पेस्ट, तंदुरी चिकन पावडर आल्यार जाता. हांगा पेस्ट मेळटा. सो चड घालना, हांव इल्लेशें घालता. सो एक स्पून तितले घालता हांव तंदुरी पेस्ट. हाका मसाला पिठो घालता. एक कोरिएंडर पावडर, इल्लेशें हळद, इल्लेशें काश्मीरी चिली पावडर, एक अर्दो टीस्पून तितलें, इल्लें जिरे पिठो, इल्लें गरम मसाला, काश्मीरी चिली पिठो इल्लेशें स्पायसी खातीर. आतां हांव मीठ इल्लेशें घालता. कित्याक म्हळ्यार तंदुरी पेस्टांत ऑलरेडी मीठ आसता. सो 1 चिमटी तितलें इल्लेशें घालचें. आनी लिंबू घालता. आमकां हांगा एसेन्स मेळटा अशें लिंबाचें. सो इल्लेशें लिंबू घालता हांव. आतां हें मिक्स करचें बरें करून. अशें बरें करून मिक्स करा. सो आतां बरें करून मिक्स करचें. म्हळ्यार अशें बरें करून मिक्स करचें. मिक्स करून जालें. आनी आतां पळया हाचो कलर इतलो बरो दिसता पळया. हाका आमी तांती घालना. ऑलरेडी आतां मॅरिनेट करून जालें. तुमकां दिसता मॅरिनेट करून जाला. आतां हाका दंपुंक क्लिंग रॅप घालचें. सो आतां क्लिंग रॅप घालूंक क्लिंग रॅप घालून अशें आतां कवर करना. 2 घंटे ना 1 घंटे मनी मॅरिनेट करीचें. सो आतां हांवें मॅरिनेट करून फ्रिजान दवरता. सो आतां हें क्लिंग रॅप मॅरिनेशनाक. सो आतां हें मॅरिनेट करून दवरूंक फ्रिजान दवरता हांव. आनी फाल्यां तुमकां अशें मुखले रेसिपी दाखयता. येया. सो आतां एका तोपल्यांत हांवें अर्दे क्यूब कांदे गेला. हांवें अर्दे क्यूब बटर कांदे गेला. हांवें म्हळ्यार तुमकां दिसता एक 2 to 3 टेबल स्पून तितले. आनी इल्लेशें थार घालता हांव. एक 2 स्पून तितलें. कित्याक म्हळ्यार मांस भाजूंक आसा त्या देखून म्हळ्यार. आनी हांवें हांगा बोनलेस मांस कांदे गेला. विदावट बोन तें बरें जाता. सो
आतां मांस हांव तातूंत घालता तोपल्यांत. थोड्या चिकन भाजूंक एक चिकन पीसीस घालता. आतां तेल उंच जालें आनी आतां हांव हे बटरांत बसता. बटर चिकन म्हणटाना बटर मस्त जायचें पडटा, बरें टेस्ट येता, फ्लेवर बरें आसता. सो आतां एक चिकन अशें घालून आतां हांव बसता. पळय आतां बरें करून चिकन एक सायड बसतें आसा दिसता तुमकां. पळय कितल्या पुरबायन बसतें आसा. आतां एक सायड मांस बसलें, सो आतां हांव परतयता आनी एक सायडीक भाजूंक. हें डीप फ्राय करूंक ना, अशेंच शालो फ्राय करूंक. आनी बरें करून भाजीचें अर्दे बरें भाजूंक ना, कित्याक म्हणल्यार डायरेक्ट मागीर ते ग्रेवीक घालूंक. हांगा एका कोपान दिल्लें उदक आनी हांवें कॅश्यू नट्स काजूची बी एक 10 ते 15 मिनट काडून गेलां हांवें. बटर चिकनान मेन आसचें तें फ्लेवर येवंक. आतां एक सायड जालें आनी एक सायड हांव मांस भाजतें आसा. पळया आनी एक सायड आतां मांस भाजून आनी आतां काडटा हांव मांस भाजून जालें. आतां येता तेलाक इल्लेशें चड तेल घालून एक 2-3 टेबल स्पून तेल घालून हातूंत आतां हांव गरम मसाला घालता. आतां केत्ते लवंगा आनी केत्ते घालें लवंगा घालें आनी आतां इल्लेशें हांव स्टार अनीस पुरो गरम मसाला घालून बसता. आनी बे लीफ घालें, तिखेपणा घालें, पण हांव 2 तिखेपणा घालें. आनी आतां हातूंत पियाव टोमॅटो आनी लसूण घालून बरें करून भाजीचें. हांवें पियाव टोमॅटो घालचे व्हिडिओ म्हाका उडासना घालूंक, सो हांव सांगते आसा 4 टोमॅटो, 2 पियाव आनी एक कुटको आलें आनी एक 8 बुय लसूण घालून तातूंत भाजीचें बरें करून. आतां पळय हांव बरें करून आतां हें भाजतें आसा आनी हें बरें करून आतां भाजून टोमॅटो सॉफ्ट जावचे मसूर भाजीचें. आनी हातूंत कणपीर जिरें घालां हांवें, कित्याक म्हळ्यार वाटतना तें बरें पेस्ट जाता. सो 2 टेबल स्पून कणपीर आनी 1 टेबल स्पून जिरें घालून बरें करून गरम मसाला आनी पुरो ओट्टूक मिक्स करून तातूंत उकडोवचें. आनी आतां हाका मसाला घालचें. हांव हांगा काश्मीरी चिली पावडर एक 2 टेबल स्पून तितलें काडून घेता. इल्लें गरम मसाला अर्दो टेबल स्पून, इल्लें हळद चिमटेशें आनी इल्लेशें जिरें पिठो आनी इल्लें कणपीर पिठो घालून बरें करून भाजता. आनी हाका इल्लेशें मीठ घालता हांव आनी चिली पावडर इल्लेशें चडच घालें, कित्याक म्हळ्यार म्हाका तीख मस्त लायक त्या देखून. आनी आतां बरें करून भाजीचें आनी आतां हें पुरो मिक्स करून बरें करून भाजून जाल्या उपरांत हातूंत आमी ओडोल भिजत घालून दवरले काजूचे बी घालीचे आनी तेंय बरें करून भाजीचें. आनी आतां इल्लेशें मीठ घालें हांवें ताका. आनी आतां हें रेडी आसा. उकडून पुरो जाल्यार हाका आतां आमी उदक घालून इल्लें ग्रेवी बरी करून इल्लें बॉयल करूंक दवरिचें. आनी बॉयल करून जातस सॉफ्ट जातस टोमॅटो पुरो सॉफ्ट जायचे. ताच्या उपरांत हे ग्रायंड करूंक आसा. सो आतां इल्लेशें एक 5 ते 10 मिनटां उब मेळचें मसूर. आतां 5 ते 10 मिनटां उकडोवंक दवरचें सॉफ्ट जावचें मसूर. पळया आतां ग्रेवी कितलें सॉफ्ट जाला म्हणून तुमकां दिसता. आनी बरें उकडत्या ग्रेवी रेडी आसा. आनी आतां मिक्सीन घालून वाटीचें बरें करून बंद वाटीचें. सो हें पुरो ग्रेवी निवल्या उपरांत उंदून घालनाकात, मिक्सी पाड जाता. सो निवल्या उपरांत हे वाटीचें ग्रेवी ताचें उदकी पुरा घालून बरें वांटून बरें पेस्ट करीचें. पळय अशें आतां ग्रेवी रेडी आसा. आनी आतां एका तोपल्यांत सेम तोपल्यांत परतेन बटर काडूनचें. पळय एका क्युबा तितलें बटर काडून गेलें हांवें. आनी हें बटर घालून बटर मेल्ट जायचें. मेल्ट जाल्यांत तातूंत हांव ग्रेवी स्ट्रेन करता. अशें डायरेक्ट घालना हांव, ग्रेवी स्ट्रेन करता. कित्याक म्हळ्यार तातूंत गरम मसाल्याचे पिठो आनी टोमॅटोचे बियो आनी पुरो उरतात. सो तें पुरो स्ट्रेन जायचें त्या देखून. सो तुमकां हांगा दिसता पळय अशें बरें करून स्ट्रेन करीचें. लास्टाक इल्लेशें बियो आनी उरता. सो बरें करून स्ट्रेन करून स्मूथ पेस्ट जाता. तें बरें जाता ग्रेवी आनी की स्मूथ पेस्ट जावन. आतां हें बरें करून उकडचें.
ग्रेवी इल्लेशें बरें करून उकडून आनी तातूंत आतां हांव कसुरी मेथी घालता. एक 2-3 टेबल स्पून कसुरी मेथी मस्त बरें जाता. मेन फ्लेवर ताका येवचेंत कसुरी मेथी घालना. सो ड्राय कसुरी मेथी घालून बरें करून इंगचें आनी ताका आतां हांव गरम मसाला आनी इल्लें चिल्ली पावडर टेस्टा खातीर घालचें. आनी आतां हांव चिकन तातूंत घालून पळय आतां चिकन भाजिल्लें चिकन हांव ताका घालता आनी बरें करून मिक्स करून एक उबाडायता. इल्लेशें मीठ घालचें हांवें सो आतां हाली पळय रुचयेक. रूच पळोवन मीठ आतां घालचें. मीठ घाल्यार टेस्ट चड म्हजे येता. एक चिरो रेस्टॉरंट स्टायल करया म्हणून इल्लें मीठ अशें ह्या आतां स्टायलान मीठ केलें. घाल्यार तुमकां लायक जावंक पुरो. पळय आतां मीठ घालून पुरो जालें आनी आतां हाका मेन क्रीम घालचें. तेंची क्रीम म्हळ्यार कुकींग क्रीम. हांगा मेळटा कुकींग क्रीम, तुमकां मेळटा गांवांत कुकींग क्रीम. ते घाल्यार जालें आनी आतां इल्लेशें बटर परतून घालता कित्याक म्हळ्यार बटर चिकन ऑफकोर्स बटर चड वता. आनी इल्लेशें वयर डेकोरेशना खातीर परतून इल्लेशें बटर घालें हांवें. पळया आतां एक उबाडोंक दवरता हांव इल्लेशें वेळ दंपून एक 2-3 मिनटां आनी पळया बटर चिकन रेसिपी रेडी आसा. आय होप यू लायक इट. म्हज्या घरा फ्रेंड आयलो लास्ट टायम आयलो बरीच आनी ताका हांवें बटर चिकन खावंक दिलें. पळय ताचे रिव्यू सूपर जाला. सूपर टेस्ट बरोबर परमळ ती आसा. सूपर घमा खंय परमळ. स्टायल आसा की हां त्याच्याकिंत मस्त बरं झाला. सूपर झाला. हां बरं कळी गिडी सूपर. I hope you like it. Do like, share and subscribe.